हॅलो एवरीवन. तर आयज हांवें घेतला करपाक फुगीचे पोळे आनी बटाट्याची भाजी. फुगीचे पोळे करच्या खातीर सगळ्यांत पयलीं हांवें आदले दिसा तांदूळ फुगत घातलेले, सुरे तांदूळ. तितून 2 चमचे उड्डाची दाळ, 1 चमचे चण्याची दाळ, 1 चमचे मुगाची दाळ घालून ते सगळे भिजोवन घेतले आनी राती न्हिदच्या पयलीं हांवें ते वांटून दवरले. वांटून धाकण घालून ते धांपून दवरले, कित्याक ताका मातशी फूग येवपाक जाय म्हणून. दुसरे सकाळीं उठून ताका मीठ घातलें आनी पोळे काडपाक लागून घेतले. सगळ्यांत पयलीं दवरली कायल गरम करपाक आनी ताचेर तेल लावन पोळो घालून घेतलो. हे पळय, हो पोळो असो भाजलेलो आसा आनी आतां हांव ताका परतो करता. म्हणजे दोनी वाटेन बरो भाजपाक लागला. हो पोळो म्हजो एक सायडीच्यान भाजला. आतां हांव दुसरे सायडीन करता. दुसरे सायडीन 1 सेकंड भर ताका दवरता आनी तो पोळो काडून घेता. अशेंच दवरलें जाल्यार तें अशें चिकचिकीत जाता, म्हणून दोनी वाटेनच्यान भाजून घेता. हे पळय, पोळो म्हजो भाजून जाल्लो आसा. सायडीक हांवें बटाट्याची भाजी करपाक घेतल्या. एके कायलेन थोडेंशें तेल घालून घेतलां. तेल गरम जाल्या उपरांत भितर मोहरी घातलें आनी ताचेर मातशें झाकण दवरून घेतलें, कित्याक नाजाल्यार ती मोहरी सगळी तडतडटा आनी भायर पडटा. आनी हे पळय, हांवें एके सायडीन कांदो चिरून घेतला, कोथिंबीर, आलें लसूण, करवील एका सायडीक ताटान घेतला. मोहरी तडतडलेली आसा, हातूंत हांव घालता करवील, आलें लसूण, कांदो घालून सगळें घालून ती भाजून घेता. आनी पोटेटो हांवें सेपरेट उकडून घेतले आनी ते सेपरेट चिरून दवरला. हे सगळें बरें भाजल्या उपरांत आतां हांव घालता भितर कांदो. तर कांदो घालून एक 5 मिनटां खातीर हांवें ताका परतून घेतलें. आयज म्हाका मातशी थंडी जाल्या सो म्हजो आवाज तितलो बरो येना, खूब रफ सो येता. आनी युजली पळोवपाक गेल्यार म्हजो आवाज तितलो बरो नाय बी, पूण आयज तेच्या पेक्षा बेकार जाल्लो आसा. सो एक 5 मिनटां खातीर बरो कांदो परतून घेतलो आनी बरो असो मातसो तामूस जाल्या उपरांत तातूंत मिरची घातली. मिरची पयलींच घालूंक ना, कित्याक रिजन अशें की मिरची घातल्यार खोंकली येता. ताका लागून मिरची मागीर घालून घेतली. आनी हे बटाट जे हांवें सेपरेट कट केल्ले, उकडलेले, ते बटाट हांवें घालून घेतले आनी बरें सगळें मिक्स करून घेतलें. आतां हे भाजयेक घालपाक जाय हळद, इल्लेशें उदक घातलें, कित्याक की बटाट भाजी खूब सुकीशी जाता, मातशी ती मिक्स जावपाक लागून ताका इल्लें उदक घातलें. आतां तितून घालता हळद घालून बरें मिक्स करून घेता. तुमकां जाय जाल्यार तुमी तितून तांबडो भाजलेलो मसालो घालूं शकता. म्हाका येल्लोच जाय आसली, सो हांवें येल्लोच केली. तितून आतां घातली कोथिंबीर. पळय, आमची बरी मस्त अशी भाजी जाल्ली आसा. भाजी आनी फुगीचे पोळे आमचे रेडी जाल्ले आसा. बाय.